नमस्कार. आयच्या ब्रेक ओवरात तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयच्या इतिहासांतलो आज तसो व्हडलो खोस जावपा सारको आनी आनंद व्यक्त करपा सारको दीस न्ही. पालक रस्त्यार आयले, गोंयांत 17 कडेन रास्ता रोको जालो, ट्रॅफिक जॅम जालो, आमदार मुख्यमंत्री सभापती विधानसभेत पावतात काय पावनात अशी परिस्थिती निर्माण जाली. आनी प्रश्न आशिल्लो तो म्हळ्यार भाशा माध्यमाचो. मुख्यमंत्र्यान विधानसभे भितर सरळ आरोप केला की चिथावपाचो प्रयत्न जालो आनी मुद्दम चिथावपाचो प्रयत्न जालो. तुम्ही लायव्ह असेंब्लींतल्यान आमदारांची मंत्र्यांची मतांय आयकल्ली आसतली. एक गजाल स्पश्ट जाता ती म्हळ्यार इवन विधानसभा इज डिवायडेड. एकमत ह्या गजालीचेर अजून कोणाचेच ना. आनी हें जर सारकें हाताळ्ळें ना जाल्यार हो विशय फक्त माध्यमां पुरतो उरना आसतना तो खंय तरी धार्मीक तणावाचोय जावपाक शकता हाची सगळ्यांक चिंता आसा. कशें करून मुखार वचप आनी हातूंतल्यान वाट कशी काडपाची हाजेर आमी भासाभास करतात. दोन मानेस्तां बरोबर पयले आसात ते म्हळ्यार भाजपाचे आमदार आनी फुडारी सुभाषबाब फळदेसाय. स्वागत तुमचें. आनी दुसरे आसात म्हणजे हांव काँग्रेसीचो आमदार बी म्हणना, हांव फक्त आमदार म्हणटा, पूण जे ह्या विशयाचेर खूब बरे तरेन उलोवपाक शकतात ते मोविन बाब गुदिन्हो. स्वागत. लोकांचो आमदार. म्हणजे आय विल स्टार्ट विथ यू. तुमची रिएक्शन कितें जे जालें सकाळीं? वॉज इट रायट, वॉज इट रॉंग, वॉज इट नेसेसरी, कितें? तुमकां खबर आसतली आनी गोंयच्या लोकांक खबर आसा हे मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन इशूचेर हेजे पयलीं खूब चर्चा जाला, हेजेर पयलीं खूब हालचाल जाल्ली आसा. आनी आदल्या सरकारान जेन्ना हे ग्रांट्स दिवपाक केले, इवन दिवपाचे काय ना हेजेर जायते तेणी वेळ काडलो ते निर्णय घेवपाक. एकदा निर्णय घेतलो की मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन इंग्लीश आसले स्कुलान, मायनॉरिटी स्कुलान ग्रांट्स दिवपा जाय. आनी जे तेणी कंटिन्यू केले, जे आमचे बाब मनोहर पर्रीकर आसतना ते कंटिन्युटी, जस्ट एज गव्हर्नन्स इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, हे ग्रांट्स कंटिन्यू केले. आतांय बीन ग्रांट्स कंटिन्यू केल्ले आसा. आनी ग्रांट्स कंटिन्यू केल्ले आसतना सुद्दां अशे विशय मुद्दो मुखार काडलो की जशे ग्रांट्स बंद केल्ल्या भाशेन ग्रांट्स बंद जाले. आनी हे मायनॉरिटी स्कूल्स आसा 137 स्कूल्स रन बाय आर्किडायोसीस, हे बंद पडपाचे असो एक निर्माण वातावरण थोड्यांनी तयार केलो. हांव मुद्दम हे कित्याक म्हणटा की हे अशें केन्ना जावपा जाय आशिल्लें. ग्रांट्स बंद केले आनी अचानक अरे विद्यार्थी त्रासान पडले, पेरंट्स त्रासान पडले जाल्यार जावपा जाय. पॅनिक रिएक्शन समजोवपा जाता. हांव एक सांगता, हे कोणे तरी राजकारणी मनशान थोडे आमचे जे स्कूल चलोवपी आसा तांकां मुखार काडला आनी आपले राजकारण तेंचे कुस्तार करपाक सोदता. कित्याक तांकां नाका की हो सरकार आतां इलेक्शन सिजन जायत येयल्लें आसा. 1.5 वर्स उरला म्हणल्यार लास्ट वर्स म्हणटा ते सारकें इलेक्शन सिजन, हे पार्टली इलेक्शन सिजन. म्हणजे 1.5 वर्स म्हणल्यार तो सुरवात कसो जाता, खंयचोय मुद्दो मेळ्ळ्यार तो कॅपिटलायज करप. म्हाका एक हांव जाणा एक तेंचो कितलोय जेन्युइन तरी इश्यू आसलो आनी ग्रांट्स तांकां दिवपाकूच जाय. कित्याक हे लोक विद्यार्थी थिंगा शिकता, पेरंट्सान चॉयस दिवपा जाय. पेरंट्सान जे जाय तांकां जाय इंग्लीश मिडियम स्कूल प्रायमरी स्कुलान शिकोवपाक तांकां दिवपा जाय. आनी लोकशाही तशीच चलता. थिंगा ते रॉंग ना, थिंगा ते बिलकुल करेक्ट आसा आनी ते सारके मार्गार आहा. पूण जी पद्दत आपणायला ती चुकीची. कित्याक चुकीची हांव म्हणटा, कांय लोक हितून राजकारण करपाक सोदता आनी जे खरे इन्वॉल्व आसा ते टीचर आसून दी, आमचे बाबडे स्टुडंट आसून दी, पेरंट्स आसून दी, तांकां खबर ना. ओके. सुभाषबाब, तुम्ही कशें पळयता ह्या विशया कडेन? कारण दोन मुद्दे आहात. एक, आज जी एज्युटेशनां जाली, वाय इट बिकेम कम्युनली सेन्सिटीव, कारण ती सगळीं आस्ट डायोसिसन आनी डायोसिसन चर्च संस्थेची जी स्कुलां आसात तातूंत भितर जाली. दुसरो मुद्दो जो आसा तो पेरंट्साचो चॉयस आनी पेरंट्साक आपली चॉयसा प्रमाणे भुरग्यांक मिडियम सिलेक्ट करपाक मेळपा जाय हो मुद्दो आसा. जंय तुमी सगळी इंग्लीश शाळांक अनुदान दियात, लोकांक जाय थंय धाडणी. हे दोन मुद्दे आज तयार जाल्यात. तुमी हाजे कडेन कशें पळयतात? सरकार हाजे कडेन कशें पळयता? हे मुद्दे आपोआप तयार झाले ना. काँग्रेसीचे आमदार मोविन बाबाकय एक म्हणजे तांच्या अंतर्गत मन तांकां सांगता दिस इज नॉट इनवायड, दिस अनवॉरंटेड. आयज सरकार गेले म्हाका दिसता 3.5 वर्सां बरे रितीन काम चालू आसा. मनोहर पर्रीकरान निवडणुकीच्या पयलीं आश्वासन दिल्ली ताची पूर्तता करपा खातीर एक तांकां रिलीफ दिलो.
दुसरे सायडीन भाषा सुरक्षा मंच अपोज करता आसतनाय तांकां 137 स्कुलांक इंग्लीश शिकयतात म्हणटकच तांकां ग्रांट चालू केले वा बंद करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केलो ना. आमी पळयतात की अनेक डावपेच ह्या विधानसभेन डिस्टर्ब करपाची आनी लोकांक आमी कितें तरी करता, सरकार खंय तरी दुसरे दिशेन वता, सरकार लोकांचो घात करता हो दाखोवपाचो प्रयत्न ऑपोजिशन करपाचो प्रयत्न केलो पूण सगळे सपशील जाले. पयले दिसाच्यान डिस्ट्रप्शन ऑफ विधानसभा करपाचो प्रयत्न चालू आशिल्लो. आतां म्हाका दिसता की ह्या लोकांचे ज्यो कंप्लेनी आसा, एजिटेशन आसा, कितें ग्रीवन्स आसा जर जाय ते मुख्यमंत्र्या बरोबर येवन चर्चेन तो सोडोवपाक जाय विशय. मुख्यमंत्र्याक कांय कल्पनाय दिनात, डेलिगेशन्स ना, कांय ना. आयज हांव सकाळी भायर सरता आसतना 2-3 कडेन म्हाका आडायलो गेलो. हांव तांकां त्या महिलाक विचारतालो किंवा आडायताचेर विचारतालो की प्रश्न तुमचो कितें आसा? सरकारी शाळांक अनुदान बंद करतले, आमच्या भुरग्यांक आमकां पयशे दिवचे पडटले. म्हणजे तांकां खंय तरी फितोवन हाडिल्ले आसात, तांकां मिसगायड केल्ले आसात, कोणे तांचे दिशाभूल केल्ले आसात. कोणे म्हाका दिसता की काँग्रेसीचे काही नेते जे आसात जांकां विधानसभेन झगडपा खातीर मुद्दे नात, इश्यूज ना, स्कॅम ना, निवडणुको जवळ आयिल्ले आसात. निवडणुकीच्या वेळार लोकां समोर वचपा खातीर आपूण तुमचो दातात राता हे दाखोवपाचो प्रयत्न म्हणून कांय चर्चीचे स्कुलां किंवा मायनॉरिटी स्कुलां म्हणून आसात तांकांय फितोवपाचें, तांकांय बाबड्यांक ताची कल्पना ना की हाचे इल इफेक्ट्स कितें जातले, कितें जावपाक शकता. आपली पोळी बांदून घेवपा खातीर कांय विरोधकांतले जे आमदार आसात किंवा सत्ताधारी सत्तेर येवपा खातीर राजकारणी आसात, ते राजकारणी ह्या लोकांची एक गजाल तुमकां दिसता की आज मुख्यमंत्र्यान भाशणा भितर सांगलें आपल्याक जेन्ना एकट्यान फोन केलो तुका हें बाबा कोणें सांगलें काय आपल्याक ताणें सांगलें आपल्याक फादरान सांगलें म्हण. डू यू फील दॅट चर्च इज स्लोली गोईंग अगेन्स्ट BJP आनी ताका लागून हो जो विशय आसा तो तापोवपाचो प्रयत्न चल्ला? इट इज नॉट ओन्ली काँग्रेस, इट इज चर्च ऑल्सो. इट इज दिसता तशें पळोवपाक गेले जर जाय जाल्यार खंय तरी आमकां पॉलरायझेशन करपाचो आनी पॉलरायझेशनांतल्यान खंयच्या तरी पक्षाक फायदो जावपाचो प्रयत्न करता. हें धार्मीक तेड आसा, हें पॉलरायझेशन. आमी एक बारीक इश्यूक लागून दोन धर्मा मदीं वितुश्ट हाडटात, तातूंत भितर पॉलरायज करपाच्या निमित्तान आनी तातूंत राजकीय फायदो घेवपाच्या प्रयत्ना भितर गोंया भितर इतके बरे तरेन हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम बरे तरेन वागताले तांचे मदीं हे हाडपाचो प्रयत्न करतात. दिस इज अ सिस्टमॅटीक डेलिबरेट अटेम्प्ट टू पोलरायज. हांव फक्त काँग्रेसी कडच्यान न्ही, इवन चर्च इज एट फॉल्ट. ना पण कोणूय ते आसूं दी, पोलरायझेशन जे लोक करपाक सोदता एक राजकीय मळार वा राजकारणाक लागून तेणी एक समजून घेवपा जाय, पोलरायझेशन एक सायडी केल्यार क्रॉस पोलरायझेशनूय जातलें. वयल्यान BJP वयल्यान आनी बऱ्या पडटलें. तेणें तेंचें लक्षान येवपा जाय की हांवें सपोज म्हणलें हांवूच ओडलो आनी बाब सुभाषा वालोरूच ना, अशें जायना न्ही. पॉलिटिक्सान अशें जायना. आनी हो इश्यू कित्याक वाडलो ताका दुसरेंय बीन कारण आसा. हांव दुसरेंय कारण सांगता. बाब मनोहर पर्रीकर आसतना तेणें आश्वासन दिल्लें आनी कांय डेट्स दिल्ल्यो आनी हे सेशनां करता मागीर ते मातशें मुखार गेलें. तेणी समजून घेतलें, परत आनी मुखार गेलें. पूण एक तेणी लक्षान धरुना, बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकर CM जातकच आदले CMान सांगला जाल्यार सुद्दां एक एज्युटेशनल एप्रोच घेवच्या आदीं ताका रिप्रेझेंटेशन करून ताका ऑफिशियल डेलिगेशनान मेळपाचें आनी सांगपाचें अशें तुमकां आमकां एश्युअर केल्लें. कित्याक हें केलें जाय स्ट्रेट अवे ते एज्युटेशनल मोडा वयता हें सारकें म्हणून हांव तुका कितें सांगपाक सोदतां, कोणें तरी तांकां भडकयला म्हणून हांव राजकारण हितून आसा म्हणटा ताका लागून. आय एम सेइंग की यू आर नॉट जस्ट MLA. आमी तुमचे कडेन पळयतना एक अभ्यास करपी पार्लमेंटरियन म्हणूनय पळयता. जेन्ना फोर्स मागणी करता आझाद मैदानाची एजिटेशनाक बसून की आमकां कांयच आयकुपाचें ना, सिलेक्ट कमिटी कडच्यान बील हाडात आनी ह्याच अधिवेशनाक कितें ताचो सोक्षमोक्ष लाया म्हणून. Constitutionally, how valid is the demand? See, constitutionally, there is no constitution involved here. It is the established norms, decency of in democracy. की मागले बरोबर तूं सपन येता की आमी बेश्टे एक प्रेस नोट दिलो, टेलिव्हिजनाचेर आमी उलयले जाल्यार मुद्दो सॉल्व जातलो असो जायना. आमी एक लक्षान दवरपाक जाय, आमी मुखेलमंत्र्या कडेन रिप्रेझेंट केला, आमी आमचे कोण आमदार आहा म्हणजे आमचे सगळे आमदार आमी मेळ्ळा की हें बेगीन जावपा जाय, तेन्ना म्हणपा जाताले आमदार करपाक सोदना. सरकारान एकदांय म्हणुना की आमी हें करना म्हूण. पॉलिसी कितें हे सरकाराची, तेंचे मॅनिफेस्टोन आशिल्लें
BBSM आसून दी ओ इवन BJP म्हण नाका, कोंकणी मराठी तेच भाशेन आमचे मुळावीक शिकप जावपा जाय म्हूण ते आसतना सुद्धा तेणी रेकग्नायज केलें जे काँग्रेसीन केल्लें आनी रायटली सो आज पसा ते डिसिजन रायट हा 137 स्कूल ग्रांट्स कंटिन्यू जावपा जाय इंग्लीश माध्यमांतसून जे प्रायमरी स्कूल एज्युकेशन चलता. कोणे सांगला हें बंद करतले म्हूण? माय आर्ग्युमेंट इज Yeah. की सिलेक्ट कमिटी कडच्यान हाडात आणि ह्या अधिवेशना भितरच ते पास करात. हो डिमांड व्हॅलीड इनव्हॅलीड कितें दिसता तुमकां? नॉर्म्स जर पळयले, हिस्ट्री जर पळयली, इवन फंक्शनिंगाची विधानसभेच्या, जाल्यार तुमकां कितें दिसता? कॅन एनीबडी मेक सच अ डिमांड अँड हाऊ व्हॅलीड इट इज? म्हाका एक सांगा, एनीबडी वर्थ हिज सॉल्ट विल ही एवर टेक अ डिसिजन विथ अ गन ऑन हिज टेम्पल? म्हणजे इतलो तूं प्रेशर हाडटलो आनी तूं तोड फोड करता म्हूण धमकी दितलो, धमकेचेर खंयचोय निर्णय घेवप योग्य न्ही. आनी हें चित्र तयार करपूय सारकें न्हू. हांव स्पश्ट उलयतां. हें चित्र तयार करप म्हणल्यार तुमी दुसरे सायडीकूय भडकयता. कोंकणी टायमाकूय हेंच जाल्लें. म्हाका दिसतालें कोंकणी जावपा जाय आनी हांव झगडलोय बीन, पूण म्हाका कित्याक इवन दुसरी सायड कित्याक रेस्पेता केले, हांव मानलें आनी झगडी पेटयली, पूण हांवें केन्ना तेंचो रेस्पेत मान सकयल उडोवना. हांवें मानून घेतलें की मराठी दवरपाक जाय, कित्याक आमचे इतले लोक दुसरेय लोक आहा जे तितलोच प्रेम मराठीचो करता. सो आमी दोगांयकूय रेस्पेद दिलो.